आमगे आयज सुंगटां हाडलेलीं, सो कितें तरी करया म्हणलें. भायर वचून तोर हाडलें, निवळ केलें. कांदो, मिरची, कोथमीर कट करून सायडीन दवरली. गॅस पेटयलो, कायल दवरली, तेल इल्लें घातलें. गरम जातकीर कांदो आनी मिरची घातली आनी बरें तळसयलें. 5 मिनटां सुमार तळसून ब्रावन ऑरेंज जातकीर तितून हळद आनी इल्लोसो गरम मसालो घातलो. मागीर सुटी केल्ली मानशेची सुंगटां ॲड केली आनी सगळें मिक्स केलें. तितून मागीर बारीक केल्ले तोराचे कुडके ॲड केले. चवीनुसार मीठ घातलें. वाटीभर सय घातली, मिक्स केलें आनी म्हाजें फेवरेट इन्ग्रेडियंट ॲड केलें, तें म्हणजे कोथमीर. हय, हांव कोथमीर लवर. मागीर धापलें आनी 10 मिनटां सुमार शिजयलें. तोराच्या जाग्यार तुमी सोलां, टमाट नाल्यार बिमलां सुद्दां घालपाक शकता. आनी अशे तरेन म्हाजी सुंगटाची किसमूर जाली रेडी. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, कमेंट एंड शेअर करात. फॉलो मी फॉर मोर.